रामा काणकोणकर हांगासर 9 दीस तेणें प्रोटेस्ट केले 10 डिमांड तेजे घेवन आनी आयज तुमी तेका प्रोटेस्टाक सपोर्ट करूंक येयले. तो तुमी मान्य आहा ते प्रोटेस्टाचे हे जे डिमांड आहा तेच्या बाबतींत? हय, मान्य आसा म्हणून तर आमी आज हांगा पावले आनी रामाक हो तेंको दिवपाक. कितें रामाकूय कितें हांगा त्रास जाले ते आमी पळयल्या. रातचो हांगा 9 दीस हांगा एक 2-3 वरां रावप म्हटल्यार आमकां खंय तरी गरमी जाता, त्रास जाता. रातचो हांगा न्हिदप आनी तेचेर जे त्रास जाले ते आमी पळयले. पण आमकां खंय तरी दिसलें की रामाक घेवन आमी हो तेंको दिवपाक जाय. जेन्ना आमी सुद्दां हांगा राजकारणान भितर सरता जाल्यार आमी खंयची वाटचाल धरपाक सोदता हें आमी विचार करपाक जाय. राजकारणांनी हांगा पावोन आपलो फुडलो स्टँड कितें आसतलो हें दाखोवपाक जाय. आनी रामाचो जो सगळ्यात मूळ मुद्दो आसा स्क्रॅप 39A हेचेर आमचें ठाम मत आसा. 39A हें वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन. म्हणजे कशें तर एक भितर विश्वजीत राणे आपल्याक जाय त्यो जमनी 39A अंडर त्यो जमनी तो सेटलमेंट म्हणून करता. दुसरें ज्यो सेटलमेंट आसा, ऑर्चर्ड आसा किंवा कल्टिवेबल लँड आसा, भितर स्लोप आसूं किंवा नासूं, जर आपलो दुस्मन आसा जाल्यार तो हो कायदो वापरता त्यो NDZ-आन घालपाक. अशे कितलेशेच केसी आसा, जवळपास 73 केसीस म्हाजे कडेन पावल्ल्यो आसा आनी आमी त्यो फायलूय करपा आसा. हो एक वेपन म्हणून वापरता, मास वेपन म्हणून स्क्रॅप 39A हो एक मूळ आमचो मुद्दो आसतलो हांगा. आनी तुमी म्हणलें 39Aच्या बाबतींत उलयले की ते स्क्रॅप करपाची गरज आहा. तर तुमी काँग्रेसीत जॉयन जालेले आहा आनी अशें तरी आहा की पॉलिटिक्सान तुमी आतां एंटर जालेले आहा आनी वाडपयच्यान रायट वाडपयच्यान तुमी लडपाचे आहा. आनी समज तुमी जिखले आनी जे कारापूरचो प्रोजेक्ट आहा तेच्या बाबतींत तुमचें कितें धोरण आसतलें? सगळ्यात पयलीं हांवें फाटले फावट सुद्दां तुमच्या चॅनलार सांगलां की सगळ्यात पयलीं मूळ प्रायोरिटी आसतली की 39A स्क्रॅप करपाची. कित्याक 39A स्क्रॅप जालो, कन्वर्जन रिवर्ट जाली, आसा तसो प्रोजेक्ट हो बंद पडलोच. म्हणून मेन आतां कारापूरचो प्रोजेक्ट आतां 100 वयर दीस जाले, 150 दीस जावपाक पावले. ही सगळीं बायलां आनी सगळे एक्टिविस्ट मेळून हो प्रोटेस्ट फुडें व्हेला. आतां परत आमचें गोंय जें आसा, आतां वेस्टर्न घाट्स म्हणून इकोलॉजिकली सेन्सिटीव झोन म्हणून डिक्लेअर केल्लो आसा. 70चे कितलेशेच गांव भितर घातले. हांव म्हणटा ते डिक्लेअर करचेच, पूण त्यान भायर सेटलमेंट जे जागे आसा ते इकोलॉजिकली सेन्सिटीव झोन म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. म्हणजे लोकांचे लायवलीहूड सोंपयल्ले आसा. आनी ज्या जाग्यार फॉरेस्ट आसा, ज्या जाग्यार रानां आसा, म्हणजे कारापूर सारकिल्ल्या जाग्यार ज्या जाग्यार दोंगर आसा थंय तुमी हाडून प्रोजेक्ट हाडटा. म्हणजे हो अन्याय काय ना, लोकांचेर हो अन्याय न्ही. म्हणून हो प्रोजेक्टूय स्क्रॅप जावचो म्हणून हो ठामपणे आमचो डिमांड आसतलो. जर लोकांनी आमकां निवडून हाडटा जाल्यार लोक निवडून कित्याक हाडटा हें आमी समजून घेवपाक जाय. हें कितें चल्लां तें बंद करपाक. म्हणून हो प्रोजेक्ट बंद जावचो हें आसतलो. पूण मूळ परत एकदां सांगता, स्क्रॅप 39A रेट्रोस्पेक्टिवली म्हटल्यार एक परत एकदां सांगता, एक 300 स्क्वेअर मिटर सुद्दां जागो कोणाचो कन्वर्ट केला, एक वेळ तो आसूं म्हणून आमकां कायदो काडून सोडोवपाक जाता. कित्याक पर्सनल कोणा गोंयकारा खातीर तो जागो कन्वर्ट केला अशें आमी मानून चलया. 5-5 स्क्वेअर मिटर जागो कोणा खातीर कन्वर्ट करपाचो? तो आमच्या खातीर गोंयकारांनी कन्वर्ट केला ना. स्क्रॅप 39A रेट्रोस्पेक्टिवली वीच वील अल्टिमेटली मीन की कारापूर प्रोजेक्टूय स्क्रॅप जातलो आनी अशे सगळे प्रोजेक्ट स्क्रॅप जातले. हेच्या बद्दल हांव ठाम आसतलो.